बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक सर्व कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम पठयता आणि कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत मागता. आज ऑक्टोबर महिन्याची 14 तारीख साध्या काळाच्या 28व्या हप्त्याचो बुधवार. आज आमी सा कॅलिस्टस पयलो हाचो उडास आमी काडटा. तो एक पाप साहेब तशेंच रक्त साक्षी. सुमार 223 इसवेंत इटलींत तो अंतरलो. भौनो आनी भयणीनो, देवाचें उतर नियाळ करूंक आमी आयते जावया. सडावत जावन आमी पयल्या वाचपाचेर नंतर वांजेलाचेर नियाळ करता. पूण आज आमी किर्तनाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. त्या देखून पयलें आमी हें किर्तन आयकुया. खंडीत जावन तें किर्तन आमी उपरांत मागतले. पूण आतां तें पयलें आयकून ताचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. श्लोक. तुजे फाटल्यान येता ताका सुमया जिविताचो उजवाड आसतलो. जो कोण कोट्यांची बूद घेवन चलनासता, नेस्टांचे वाटेर रावनासता, अधर्म्या संगी बसनासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान उल्लासून दीस रात तें नियाळता, तो करोस भागी. हो वाळच्या वाळाचे देगेर रोयलेल्या रुखा बरी. असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. हाचीं पानां केदींच बावनान. हाणें हाती घेतिल्लें सक्कडी सुफोळ जाता. पूण खोट्याची संगत अशी न्हय. ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल म्हणयेत. नितीवंत वाटांनी वेतेल्यांची सर्वेस्पोर जतन घेता. पूण खोटे आपणास वाटांनी नासाक वेतात. भौनो आनी भयणीनो, आयचीं तिनी वाचपां म्हळ्यार पयलें वाचप किर्तन जें आमी आयकल्लें आनी वांजेल घेतलो जाल्यार एक विशय तातूंत आमकां नियाळ करूंक मेळटा. खंडीत जावन जायते विशय आसात, पूण तिनी वाचपांक सांगाता घेतलें जाल्यार एक सामान्य अंश आमकां थंयसर नियाळ करूंक मेळटा. आनी ह्या पयल्या वाचपाक आनी वांजेलाक एक गांस कशें आयचें किर्तन आसा. आनी खंडीत जावन जें कितें आमी ह्या किर्तनांत शिकोवंक वेता ते विशय पयल्या वाचपांतय आसात, वांजेलांतय आसात. तर आतां आमी ह्या किर्तनाच्या उजवाडांत पयलें वाचप आनी वांजेल समजूंक प्रयत्न करया. आतां ह्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा. तुजे फाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. तुजे फाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. हांव चिंतां हें आमच्या जिविताचो शेवट कसलो तो जिविताचो उजवाड देखचो. न्ही, आमकां कोणाकय काळोखांत जियोंक नाका. आमकां सकडान उजवाडांत जियोंक जाय. हे आमच्या संवसारी जिविताचो अनुभव. करंट गेलो तर तक्षण जनरेटर ऑन करता वा UPS ऑन जाता वा दोनी नंतर चिमणी पेटयता, वात पेटयता वा आमच्या लागीं चार्जर आसा. आतां मोबायल आसा, मोबायल ऑन करता.
पूण हांगासर कीर्तनगार या संवसारी उजवाडा विशयी उलयतना बगार जिवीत आसा, जिविताच्या उजवाडा विशयी आणि आमचो हर एकल्याचो जिणे शेवट तोचो जिविताचो उजवाड देखचो. तर हो जिविताचो उजवाड आमी जोडिजे जाल्यार कितें करूंक जाय? आता हो जिविताचो उजवाड पयल्या वाचपांत सा पावलो म्हणटा की पवित्र आत्म्याची फळां. थंयसर दुसरोच शब्द वापरला आणि प्रत्येक जावन रक्तमासाच्या जिविताकाल जियेल्यार कसली फळां आमी दिता आणि पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल जियेल्यार आमी कसली फळां दिता म्हणून थंयसर तो सांगता. लिव्हिंग अकॉर्डिंग टू द फ्लेश आणि लिव्हिंग अकॉर्डिंग टू द स्पिरिट. तेंच हांगा कीर्तनगार म्हणटा जिविताच्या उजवाडांत जियोवचें. आणि वांजलांत जेजू फारिजेवांचें खंडन करून तांचें भायलें एक आनी भितरलें एक जिवीत कशें एकामेकाक ताळ पडना गे म्हणून तो दाखयता. तर हांवें म्हळें आमच्या जिविताचो शेवट जिविताच्या उजवाडान चलचें आनी आमकां हर एकल्याक तें जाय. तर हो जिविताचो उजवाड आमी जोडिजे जाल्यार कितें करूंक जाय? आयच्या कीर्तनाच्या सुरवेच्या 3 वळींनी आमी कितें करिनो जो म्हूण सांगलां. नेगेटिव्ह. समजलें गे तुमकां? आयच्या ह्या कीर्तनाच्या पयल्या चरणांत पयल्या स्टांजांत तातूंत 5 वळी आसात, 5 लायन्स आसात. ते फर्स्ट 3 लायनांत 3 वळींनी कितें करिनो जो म्हूण सांगलां. कितें करिनो जो म्हूण सांगलां पळया. जो कोण कोट्यांची बूद घेवन चलन आसता फर्स्ट. सेकंड, नश्ट्यांचे वाटेर रावन आसता. थर्ड, अधर्म्या संगी बसन आसता. समजलें गे तुमकां? जिविताचो उजवाड जोडिजे जाल्यार 3 नमुन्याच्या व्यक्ती सांगात आमी बरसून वचो. कोण ते सकड? कोट्यांची बूद आमी घेवन वचो, नश्ट्याचे वाटेर रावन वचो, अधर्म्या संगी बसून वचो. आता 3 संगती हांगा खंयचे पुरा? चलचे, रावचे आनी बसचे. नेगी चलचे, वॉकिंग, स्टँडिंग आनी सिटींग. आता कोण सांगता चलन आसता? तो म्हणटा कोट्यांची बूद घेवन चलन आसता. भाऊनो नी भणीनो, खोटे मनीस जायते जण आमकां बूद सांगचे आसात. बूद सांगचे आसात. कसल्या रितीनी ते बूद सांगतात? बरोवपे मुखांत्र, आपल्या बरोवणे मुखांत्र, लिटरेचर आमकां जायतें वाचूंक मेळटा न्ही गे. ह्या दिसांनी आमकां वॉट्सॅपार जायतें वाचूंक मेळटा आनी आमकां तें खंय तावन आयलां, कोणा तावन आयलां, खंयचें बरें खंयचें खोटें म्हणून आमकां तजवीज करूंक वा फॅक्ट फायंड करूंक बारीक कश्टांचें जालां. आमी जायते फावटी आमी करना. आनी ह्या व्हॉट्सअप युनिवर्सिटीन कितें वाळटा पळया, तेंच आमी देवाचें उतर म्हूण लेखता. व्हॉट्सअपार, फेसबुकार, ट्विटरार आज बरी खबर वाळच्या की, बरी बूद दिवच्या की, बुधबाळ सांगच्या की, बाळबूद सांगच्योच संगती आमकां वाचूंक मेळटात. आनी हें अधर्म्याचें काम. अधर्म्याचें काम. त्या देखून कीर्तनगार म्हणटा असल्या अधर्म्यांची बूद तूं घेनाका. दुसरें पळया, अधर्मी कशें बूद सांगतात गे म्हणून एडवर्टायजा मुखांत्र. एडवर्टायजा मुखांत्र जायते फावटी
जे कितें एडवर्टायज आसता पळया तातूंत सताच्या की चड फटी आसता. कित्याक बरें बरें सांगतात पूण ती वस्त घेतलेले उपरांत वा ती संगत पारकिल्ले उपरांत मात्र आमकां कळटा कितलें सत कितली फोट घे म्हूण. एडवर्टायज करचे मुखार. तिसऱ्यान मनोरंजना मुखांतर पळय मनोरंजना मुखांतर कितें जाता गे म्हळ्यार संवसारी चिंतना संवसारी संगती आमचेर तापतात. पळय आमची मुवीज पळया तुमी, आमची मुवीज पिक्चरां घेतली जाल्यार तातूंत आमकां मनशां मोला विशयंत कांय तरी मेळटा गे वा बायबलाच्या शिकवणे विशयंत आयकूंक मेळटा गे ना. सडावत तुमी मुवीज घेतले जाल्यार थंयसर कितें आसा, एंटरटेनमेंट आसा, पूण ताचे सांगता कसली तत्वां आमकां थंयसर शिकोवंक मेळटात. संवसारी तत्वां. थंयसर पळया बोगसाणें तुमकां मेळना, बदलाक कितें फारीकपण घे. तुका अन्याय केल्ल्याक तूं आनीकय अन्याय कर. आमची सिरियलां पळया, गोव बायलां एक कुटामो आनी त्या गोवाक केदाळाय बायल्या स्त्रिये सांगता संबंध आनी स्त्रियेकी तशेंच बायल्या दादल्या सांगता संबंध. वय की न्ही? हे आमकां आमच्या टीव्हीनी, आमच्या सिरियलांनी, आमच्या पिक्चरांनी, मुवींनी आमकां पळोवंक मेळटा. पळया ह्यो सर्व संगती कशें आमकां कोट्यांच्या वाटेन चलोवंक बूत सांगतात म्हणून. आमकां ते डायरेक्ट जावन सांगनात. तेंच हांवें म्हळें वाचपा मुखांतर, एडवर्टायजा मुखांतर, एंटरटेना मुखांतर, मनोरंजना मुखांतर आमी ह्या खोट्यांच्या बुदीक काण दिता. त्या देखून तुमी ह्यो सर्व संगती आतां परीक्षा करून पळया जे कितें हांव सांगता तें सारकें गी न्हय गी म्हूण. किर्तनकार म्हणटा खोट्यांची बूद घेवन चलनाका. खोटो म्हळ्यार हांगा मनीस मात्र म्हणून चिंतचे न्ही आमी. जायत्यो संगती आमकां आज खोट्यापणान जिवंक प्रेरण दिते आसात. बऱ्या वाटेन चलच्या की खोटेपणान जिवंक प्रेरण दिते आसात. आनी हांवें तुमकां सांगलें आमी वाचच्यो संगती, आमी पळोवच्यो संगती, आमी मनोरंजन जोडच्यो संगती. दुसऱ्यान जिविताचो उजवाड जोडूंक जाय जे जाल्यार किर्तनकार म्हणटा नश्ट्यांचे वाटेर रावनासता, स्टँडिंग इन द वे ऑफ सिनर्स. पळया स्टँडिंग विथ म्हळ्यार कितें? आतां ह्या दिसांनी तुमकां कळीत आसा फाटल्या दिसांनी 83 वर्सांच्या एका जेजवीत याजकाक अरेस्ट केलो. NIN, नॅशनल इन्व्हेस्टिगेटिव्ह एजन्सी. तो छत्तीसगडांत आसच्या आदिवासींक तांची हक्कां मेळचे पासून तो झुजतालो. पूण सरकाराक हें बरें लागोंक ना. सरकाराक हो एक कांटो जाल्लो. आनी त्या देखून सरकार कितें करता, हाका कशें आमचे वाटे वयलो काडचो गे म्हणून चिंता. आनी आखरेक ताका एका केजींत शिरकावन घावन, भीमा कोरेगांव थंयसर एका केजींत शिरकावन घालून आनी प्रत्येक जावन ताका नक्सलां वट्टूक, माओवादी वट्टूक संपर्क आसा म्हणून सांगून ताका कैद करतात. आनी ह्या संदर्भार भारतांतल्या जेजुवितांनी आनी उरल्या धार्मिकांनी आनी लायिकांनी तशेंच विचारवादींनी सांगता मेळून एक कॅम्पेन केल्लें कालच्या दिसा.
आय स्टँड विथ फादर स्टॅन स्वामी म्हणून, ताचें नांव स्टॅन स्वामी म्हणून. हांव नीती पासोतो, मनशा हक्का पासोतो जुसच्या स्टॅन स्वामी सांगाता रावता म्हणून. आनी भारतांत जायते कडेन कालचे दिसा मौन प्रतिभटन चल्लें. स्टँडिंग विथ स्टॅन स्वामी. पळया, हांव कितें सांगूंक शेतां, जेन्ना कोणा वट्टूक हांव रावतां, तेन्ना तांणी सांगलें हांव आयकतां. आतां आय स्टँड विथ द फादर स्टॅन स्वामी म्हळ्यार जें कितें तो खंयच्या मोलां खातीर, खंयच्या संगती खातीर झुजतलो ताचे सांगात हांवूय आसां. म्हजो सपोर्ट हांव दितां म्हणून हांवें सांगचें जावन आसा. जर हांव सांगता की हांव ताचे वट्टूक रावना म्हणून, म्हळ्यार ताचे वट्टूक तो उठ्ठाना उठचें, बसताना बसचें, त्या अर्थान न्ही, म्हळ्यार हांव ताची मोलां, ताची तत्वां मानून घेना म्हणून अर्थ. आय स्टँड विथ जीजस म्हळ्यार हांव जेजू सांगता उबें रावता म्हणून अर्थ न्ही, बदलाक जें कितें जेजून शिकयल्लीं मौल्य आसात त्या सांगात हांव रावतां, ती तत्वां हांव मानून घेतां, त्या खातीर हांव झुजतां म्हणून अर्थ. हांगा नसत्यांचे वाटेर रावनासता म्हळ्यार, नसत्यांचे वाटेर रावचें म्हळ्यार जें कितें नसटी मनीस करतात तें हांवें करचें, तांची तत्वां मानून घेवची, तांचें चिंताप म्हजें चिंताप करचें. किर्तनकार म्हणटा, जर तूं तशें करशी जाल्यार तुका जिविताचो उजवाड मेळचो ना. आनी तिसऱ्यान तो म्हणटा, अधर्म्या संगी बसनासता, सिटींग इन द सीट ऑफ द मॉकर्स. ते कितें करतात? अधर्मी नकलां करतात. कोणाची नकलां करतात? देवाच्या चिंतपाची, देवाच्या वाटेची, बायबलाच्या मौल्यांची. कितें म्हळ्यार तांचें चिंतापू देवाच्या चिंतपा प्रमाणे ना. ती आयच्या पयल्या वाचपांत सांग पावलून सांगचे बरे रक्ता मासाची. तांचें चिंताप संवसाराचें. पूण देवाचें चिंतापू संवसाराचें न्ही, तें स्वार्थाचें न्ही, तें बोंब्या पुजाचें न्ही, तें दुस्मानकायेचें न्ही. आयच्या पयल्या वाचपांत रक्ता मासात हांव कसलीं सकड चिंतनां उपजतात वा कृत्यां उपजतात म्हणून सांग पावलो सांगता. व्यभिचार, अनिस्कळपण, पोजडेपण, बोंब्या पुजा, माट, दुस्मानकाय, झगडी, मोसो, राग, स्वार्थ, मनभेद, थंड, पेल्याचो पोटजाळ, बेबदेपण, पान उत्सव. पण हे सकड अधर्म्यांची चिंतना, देवाची चिंतना नाही. देवाची चिंतना खंयची? मोग, संतोष, समाधान, सुस्निकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासीपण, बळेपण, स्वदमन. त्या देखून असल्यो संगती पळयतना ती नकलां करतात. त्या देखून किर्तनकार म्हणटा, जर तुका जिविताचो उजवाड मेळचे जाल्यार खोट्यांची बूद घेनाका, तुजी तकली वापर, पवित्रत्म्याचो उजवाड सोदू, आनी जें कितें तुका पवित्र पुस्तकांत उगडापे केलां, जें कितें तुका इगर्ज मतां शिकयता, जें कितें तुजो अंतस्करणाचो ताळो तुका सांगता तें फॉलो कर. नसत्यांचे वाटेर रावनाका, म्हळ्यार जें कितें नसटी सांगतात तें सत म्हूण पातये नाका, तांकां सपोर्ट करनाका. तिसऱ्यान अधर्म्या संगी बसनाका, म्हळ्यार जे कोण देवाच्यो वाटो, देवाची चिंतना नकलां करतात तांचे सांगात तूं बसनाका. बदलाक आतां जिविताचो उजवाड जोडिचे जाल्यार कितें करीचे म्हणून किर्तनकार म्हणटा. तो म्हणटा, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान उल्हासून दीस रात ते नियाळता तो खरोच सुभागी. तर जिविताचो उजवाड जोडिचे जाल्यार किर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान उल्हास कर, उल्हास पाव, संतोष पाव. कित्याक? तें दीस रात नियाळ कर आनी तूं खरोच सुभागी. आमकां हर एकल्याक भागी जावंक जाय, संतोष सोडूंक जाय, उजवाडान जिवंक जाय. तर किर्तनकार म्हणटा,
सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान उल्हास पाव, दीस रात ते नियाळ कर. भोवन भणीनो, देवाचें उतर सत, देवाचें उतर सत तें फटयना, वा आमकां अनितीच्या वाटेर चलयना, वा आमी कोणी नास जायचे म्हूण तें लेखिना. बदलाक आमी सगळ्यांनी जिवीत जोडीचें म्हूण तें आशेता. आनी त्या उतरा प्रमाणे आमी चल्ल्या जाल्यार खंडीत जावन जिविताचो उजवाड आमी देखतल्या, आमी खरेंच बागी जातल्या. तर मुगाळ भोवन आनी भणीनो, आमी बागी जायचे जाल्यार, देवाचें बेसांव जोडीचें जाल्यार, जिविताचो उजवाड जोडीचें जाल्यार कितें करीचे, कितें करी नजो म्हणून आयच्या किर्तनांत आमकां सांगलां. तेंच आयच्या पयल्या वाचपांत सांपावलो, रक्तमासा बरी जियोवचें आनी पवित्र आत्म्याकाल जियोवचें. थंयसर 2 डिफरन्स तो करता. आता केन्ना आमी सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान उल्हासून दीस रात ते नियाळून जियेता, तेन्ना आमी कितें जाता. सेकंड स्टांजांत किर्तनकार म्हणटा, वाळत्या वाळाचे देगेर रोयलेल्या रुका बरी, असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता, ताची पानां केदींच बावनांत हातीं घेतलेलें सक्कडी सुफळ जाता. भोवन आनी भणीनो, एक रूख वा एक रोंपी लायतना ती रोंपी वाडून येजे जाल्यार ताका उजवाड गरजेचो, उदक गरजेचें, सारें गरजेचें, तशेंच वारें गरजेचें. आनी हांगासर वाळत्या वाळाचे देगेर रोयलेल्या रुका बरी, थंयसर उदक वाळतें आसा आनी तें जड थंयसर बऱ्यान वाडटा. पळया, सुरवेर ह्युमन सिव्हिलायझेशन, नागरिकता खंयसर वाडली, न्हंयच्या देगेर. न्हंयच्या देगेर कित्याक थंयसर उदक आसा. मनशाक ताच्या गरजांक उदक जायचे, मात्र न्ही एका गांवांत आनी एका गांवाक संपर्क करूंक, व्यापार वहिवाट करूंक उदक गरजेचें. त्या मुखांतर दोणी एरगी शिप्पार वचून व्यापार वहिवाट जाल्लो आसा. आनी उदकाच्या देगेर आसा जाल्यार थंयसर जीव आसा, थंयसर वाडावळ आसा. त्या देखून किर्तनकार म्हणटा, जर तूं देवाचें उतर वाचून नियाळून त्या प्रमाणे चलताय जाल्यार त्या उतरांतावन तुका जीव मेळटा, त्या उतरांतावन तुका जिवीत लाभता. कशें एका रुखाक वाळांतावन उदक मेळटा की, तशें तुज्या जिविताक सोम्यातावन उदक मेळटा. आनी तेन्ना कितें जाता, तूं निश्चित काळार फळ दिताय. आमकां हर एकल्याक फळ दिवंक देवान रचला. आनी 20%, 30%, 40% न्ही, जस्ट पास मार्क न्ही. बदलाक आमी संपूर्ण रितीन 100% फळ दिवंक देवान आपयला आमकां. आनी आमी खंडीत जावन निश्चित काळार फळ दिवच्या वेळारच फळ दितले. हांव ह्या वर्सा फळ दिवचें आसलें, येवच्या वर्सा न्ही, वा आनी एका वर्सा न्ही. आनी जेजून आमकां ओपारीन सांगलेलें आसा, फळ दिना जाल्यार कातरून उडयतले म्हूण. पूण हांगा किर्तनकार म्हणटा, आमी खंयच्या वेळार फळ दिवचे त्याच वेळार फळ दितले. हांव आनी आमची पानां केदींच बावनांत. बावन वेचे म्हळ्यार जीव ना म्हूण अर्थ. पूण जर आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता जाल्यार, बायबलाच्या प्रेरणकाल जियेता जाल्यार पानां बावची नात, आमचें जिवीत बावचें ना, आमी डिप्रेस्ड जावचे ना, आमी दुखांत आसचे ना, आमी कांय जिवितांत त्रिल्ल नातले बरी जियेवचे ना. बदलाक सदांच संतोशान आसतले. हांव पानां बावनान म्हळ्यार तशें संतोषू, समाधान, केदाळे एक इंट्रस्ट, उर्बा आमच्या जिवितांत आसतली. आनी केन्ना म्हज्या जिवितांत उर्बा आसा, म्हज्या जिवितांत आसक्त आसा, हांव ऑटोमॅटीक जावन तें हेरांक प्रसारता, न्ही हेरांक प्रसारता. केन्ना हांव मुडो नासता, तो मुडो हांव दुसऱ्यांक दिता. आनी किर्तनकार म्हणटा, हातीं घेतलेलें सक्कड सुफळ जाता.
जो कोण देवाच्या उतराप्रमाणे चलता ते आपणाच्या जिवितांत पाळटा ताणें आपडलेलें सकट भांगार जाता. ताका केदींच लॉस जावचें ना, ताका केदींच बेजाराय येवची ना. बदलाक ताणें आपडलेलें सगळें भांगार जाता. ताणें धरिल्लें सकट सुफळ जाता. जर तूं देवाच्या उतराप्रमाणे चलनाय जाल्यार किर्तनगार आयच्या 3ऱ्या वळींत कितें सांगता पळया. पूण कोट्यांची संगत अशी न्हय, ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल म्हणयत. आमी कितें करता घरा, आतां बरो क्लीन तांदूळ मेळटा, पॅकेटींत क्लीन तांदूळ मेळटा. पयलीं घरांत तांदूळ वासोडटाले आनी तांदूळ वासोडटाना कितें जातालें, तांदूळ भात आसल्यार, तांदूळ पोल आसल्यार भायर पडटालें. त्या सुपातावनगी ते भायर पडटालें. म्हळ्यार पोल वाऱ्यार वेता, तांदूळ कांय स्ट्रेंथ ना, जड आयना. तांदूळ जड आसा देखून तो थंयच रावता. तडपें तांदूळ वासोडचें, तडप्यां उडलता आनी तो सोब मेळ जेवन राखतालो. पूण येनातलो आतां आयलें, तडप्यांत तांदूळ वासोडटाले. तांदूळ वासोडटाना तांदूळ मात्र तडप्यांत उरतालो. तांतू आसले भात वा दुसरो काले कोयर भायर पडटालो. म्हळ्यार वेस्ट. तांतू सकत ना, तांतू त्राण ना. तेंत किर्तनकार म्हणटा, कोट्यांची संगत अशी कशी, ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल म्हणयत आनी ते आपल्याच वाटांनी नासाक वतात. ते तांणी केल्ल्या विंचोवणे मुखांतर, तांणी उलयल्ल्या उतरां मुखांतर, तांणी केल्ल्या करणे मुखांतर ते नास जावन वेतात. जिविताचो उजवाड तांकां मेळचो ना, बदलाक ते नास जावन वेतात. कितले अपुरबायेचें किर्तन पळया मोगाळ भोवन निबडिनो, आनी ताका सरी जाल्लें आयचें वाचोवपी तशेंच आसा. तर आमकां हर एकल्याक बागी जावंक जाय. आमकां हर एकल्याक जिविताचो उजवाड पळोवंक जाय. आमकां हर एकल्याक देवाचें बेसावंक जाय. तर तें कशें जोडिचें, खंयच्या वाटेन चलचें, खंयच्या वाटेन चलोन जमणो, देवाच्या उतरान आज आमकां सांगलां प्रत्येक जावन ह्या किर्तन. तर त्या प्रमाणे चलूंक देवाचो आदार आमी आतां मागया. हेंच किर्तन आतां आमी मागणें जावन मागया. श्लोक. तुजे फाटल्यान येता ताका सुमया जिविताचो उजवाड आसतलो. तुजे फाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. जो कोण कोट्यांची बूद घेवन चलनासता, नेस्टांचे वाटेर रावनासता, अधर्म्या संगी बसनासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान उल्लासून दीस रात ते नियाळता, तो करूस भागी. तुजे फाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. हो वळच्या वाळाचे देगेर रोयलेल्या रुखा बरी. असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. हाची पानां केदींच बावनान. हाणें हाती घेतिल्लें सक्कडी सुफळ जाता. तुजे फाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण खोट्याची संगत अशी न्हय. ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल म्हणयत. नितीवंत वाटांनी वेतेल्यांची सर्वेस्पोर जतन घेता, पूण कोटे आपणास वाटांनी नासाक वेतात. तुजे फाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जल्म दिवस आचरण करच्या सगळ्यांचो आमी मोगान उडास काडटा. जल्म दिसाची सुभाशय पाठयता आनी देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. प्रत्येक जावन नॉयल सिक्वेरा उर्वा कॅनडा तावन, लिओरा क्रास्ता दोंबिविली मुंबई तावन, लीना रोड्रिगस निरकाण तावन, फ्रांसिस अल्मेडा नेरूल मुंबई तावन, मॅक्सिम अरान्ना वालेन्शिया मँगलोर तावन, संदीप सिरिल नोरोन्ना बेंगलोर तावन,
तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच रोनाल्ड लोबो आनी प्रिय सेरावो ओमजूर परांगीपेटेतावन 13व्या वर्साचो लग्नाचो दिवस संभ्रमतात. तुमकां शबासकी. तुमचें कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. भावन आनी भयणीनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसा. ह्या बायबल डायरेंत खरी एका दिसाची वाचपां, कीर्तन, त्या वाचपाचेर मोठवो नियाळ आनी मागणें आसा. मात्र न्ही, बायबल डायरीच्या सुरवेर सक्कड मागणी, चलती मागणी, दोतोनो, नोवेना, सर्व नोवेना, बाळूक जेजूक विविध संदर्भार मागीत जाल्ली मागणी सक्कड आसा. सो एक बूक सक्कड तातूंत आटापता आमी तयार करते आसा. आनी ह्या बायबल डायरेक एका दिसाक पेज स्पॉन्सर करूंक अवकाश आसा. जावं तुमच्या जल्मा दिसाच्या संदर्भार, काजराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भार वा देवादीन जाल्ल्याचो कोणाचो उडास काडून ती नांवां आमी त्या बायबल डायरीर त्या पेजीर छापता, प्रिंट करता. मात्र न्ही, हांगा ऑडियोर हांव अनाउन्स करता, आमी मागता. आनी सांगातच तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात. त्या पेजी प्रमाणे हांव तुमकां बायबल डायरी पोस्टार तुमच्या घरा धाडून दिता. ती सगळे वर्स तुमी वाचूंक, नियाळ करूंक तुमकां तातूंत अवकाश आसा. त्या देखून जायत्यांनी येदोळूच नांवां दाखल केल्यांत. जे कोणाक असल्या एका बऱ्या कामांत आमच्या सांगात हात मेळोवंक जाय, तुमकां अवकाश आसा. आनी जे कितें हातूंत आमी पयशे जमा करता तें दुबळ्या भुरग्यांच्या, प्रत्येक जावं दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आमी वापरता. जे कोण येदोळ आमकां आदार दिला, तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो आमी मागण्यांत उडास दवरता. आनी कोणाक आमचे सांगात हात मेळोवंक जाय, ह्या डायरीचे पेज स्पॉन्सर करूंक जाय, इंग्लिशान डायरी आसा, कोंकणीन डायरी आसा, तुमी दोनाय डायरेक स्पॉन्सर करियेत. तुमी म्हाका संपर्क करचे. एका पेज स्पॉन्सराक 1000 रुपये, एका नांवा फाटल्यान 1000 मात्र. तुमी म्हाका संपर्क करियेत. हांव म्हजे नंबर आसा व्हॉट्सॅपार वा कॉल करियेत तुमी. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता, 9481263229. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मलीत याजक. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.